A house at Tatsavada in Kolwale was gutted in fire suspected to be caused by the short circuit, leading to losses estimated at Rs 7 lakh. Fire and emergency services, with help from locals, brought the blaze under control, but valuables and documents were destroyed. नाव किती तुमचे आता उजो लागला त्याच्या मातशें हांगा काम चलतालें त्यांचे तर हांव भायर वतालो ती भायर आनी चड म्हापशां गेली देनपारां 2 सुमार आतां सुमार 6 सुमार पेटलो म्हाका ती स्थितीच ना म्हणजे टावटीन हांव चडसो वचत ना हांव रुमान आसता हांगा वचून उजो खंय हे हितूनसान पळोवंक गेल्यार सगळो आग लागलेली आहा कांयच करूंक जालें ना म्हाजे कडेन मागीर ते भुरगे आमचे सगळे शेजारी बी येवन उदक मारून खूब अंडर कंट्रोल करून मागीर फायर ब्रिगेडीन सारको पावलो कितें कितें जाणां आसतलीं तुजें चडशे जवळ चेडो जाणार बायल जाणां आसतली म्हाका अंदाज म्हाजे तरी डॉक्युमेंट गेले सगळे म्हाजे काबट आहा सगळ्यांक धरतालो हांव तितलें म्हाजे दिसर पासपोर्ट म्हाका दिसता गेली जाल्यार कोण ना म्हणजे व्हॅल्युएबल किमती सामान सगळें त्या हितून आसलें हय सगळे सूट कपडे आनी कितें दुसरें आनी आसा आनी पयशे भांगर बीन अशें कितें पयशे आसचे अंदाज ते कितले पयशे ते आसतले बायले कडेन आसता लॉस आसतना अंदाज कितले आसतले लॉस टीव्ही मागीर ते नेवता कितें म्हणटा भांगर बीन आसलें तितून लॅपटॉप ओके लॅपटॉप टीव्ही आणि ते एक ने कॅमेरा काढलेलो आता बहिणीन ते गेलें ओके येस कोलवाळे घराक हांगासर एक उजो पेटला त्याचेर मातशें सांगपाचें म्हटल्यार हांव एक सरपंच आतां म्हाका आतां बरें दिसना कित्याक आयज कोणाचें आमचें एक फ्रेंडाचें घर उलपालेलें आहा शॉर्ट सर्कीट जावन 2 सुमार कितें आनी तेजें सगळें घरांतलें सामान जें आहा तें सगळें उलपालेलें आहा आनी कारण आतां पळोवपाक गेल्यार घरान कांयच उरलेलें ना तेंचे पासपोर्ट जावं गोल्ड आनी कितें आसलें तेंचे ते भांगर बीन कितें लॅपटॉप परत पेपर वो कितें आसलें तें सगळें जळलेलें आहा आनी उजो असो पेटलो की ते पालोवपाक सुद्दां टायम लागलो पूण आतां तेजे घरान पळोवपाक गेल्यार कांयच ना काळोखांत आनी सद्या खूब दूख दिसता की अशें जावंक होना सगळ्यांनी आपली आतां कॅर घेवची गरज आहा आतां तेंचे पेपर वर्क कितें आहा ते फायर आहा ते रिपोर्ट करतले आनी पुलिसूय येयल्लेले आहा आनी फायरूय येयल्लेले आहा आमकां 6 जावन 7 मिनटांनी आमकां कॉल येयले की कोलवाळे घराक उजो पेटला सो आमी इमिजिएटली वीथ माय क्रू आनी आमी गाडी घेवन भायर सरले हांगा येवन पळयता जाल्यार तेंच्या लोकांनी मातसो पालयल्लो आनी जोय आसलो आमी आमचे हुजरी सोडून उदक हे करून आमी सगळे तेंचे हे केले पयले तेंचे रूफ बी सगळो पेटलेलो आसलो तो आमी पालयलो आनी आमी कंट्रोलान घेतलो सो उज्याचे अपडेट हे म्हणजे कहो कितें कॉज ऑफ फायर लायक तो कोण तरी म्हणटा ते वेल्डिंग मारताले कितें शॉर्ट सर्कीट जालें अशें म्हणटात ओके एप्रोक्सिमेट लॉस्ट कितें आसा ते सर ते 6 to 7 lakhs म्हणटा लॉस कितें कितें जाणां आसतलें तेची लॅपटॉप टीव्ही अलमारी आनी तेंचे ते एंटीक पीस आसले थंय आनी तेंचे पयशे आसले भांगारू आसा म्हणून सांगता ते आतां सो एप्रोक्सिमेट 7 lakhs हय 7 lakhs म्हणटा ते कोणाक ह्युमन अशी इंजरीज कितें ना इंजरी कोणाक काय जावंक ना सद्या एकूच रूम पेटला तो रूफ ते आसले ते आमी सगळे हे करून हे केला म्हणल्यार उदक मारून सगळे सो सद्या कंट्रोलान ना फायर कंट्रोलान घरा कडेन ओल्ड घर आनी तो आसलो थंयचे ओल्ड लाकडाचे कडेन हें आसता थंय तरी शॉर्ट सर्कीट जालो आनी एका रुमाक म्हणजे जो कंजेस्टर आहा त्या रुमाक लागलो म्हाका दिसता तो रूम आसलो तो तेजो सारको इम्पॉर्टंट म्हणजे डॉक्युमेंट्स भांगर किंवा बाकीचे वेल्युएबल वस्तू लॅपटॉप बीन हे सगळे वस्तू आसले आनी इन्सिडेंटली तेका जवळ जवळ 2 सुमार लागलो आनी 15 मिनटांनी बाय द टायम शेजारी आसल्या कारणान रोखडे लोकांनी पाणी बिणी बरें मारलें आनी बाय द टायम आमी फायर सर्विसीक फोन केलो तेवूय इमिजिएटली येयले आनी फायर अंडर कंट्रोल एक रूम आनी बाकीचे ते थोडे सरावंडींग हे आहा पळय टोटल लॉस कितले सो अराउंड ना ते अजून एसेस करूंक ना ते आतां पूण कितें डॉक्युमेंट्स आनी भांगर बीन भांगर बीन आसतलें ती भायर मेन घरकान्न आहा पळय ती भायर आहा तो घरा आहा जेवल विश्वनाथ तो घरा आहा शॉर्ट सर्कीट जालें आनी कितें वस्तू ना जाल्यार कमी हें आसलें पळय गेलो हे तिकाच करतलें सो तो फाल्यां एसेस तो फाल्यां सांगून करतली म्हजी मागणी आहा सरकारा कडेन की ताजी तशी आर्थीक परिस्थिती व्हडली आहा अशी ना तांची पिराय जाल्ली आहा भुरगीं काम करता जोडून खाता सो तांकां नुकसान भरपाई गोवोरमेंटान बेगींतले बेगीन मेळोवन दिवची आनी बऱ्या पैकी दिवची अशी म्हजी एक सरकारा कडेन मागणी आहा ऑन ह्युमॅनिटरी ग्रावंड कारण असल्यो जेन्ना घडणुक्यो घडटा म्हज्या हिशोबान ह्यो शॉर्ट सर्कीट जाला म्हणून आसतलें